Welcome back to Hingua News. Newly formed Kushavati district celebrated its first Independence Day at Borimol Sports Complex, KFM. Power Minister Sudhin Dhavlikar hoisted the national flag in the presence of officials, public representatives, and citizens. राष्ट्रध्वज को सलामी देगी राष्ट्र सलाम मित्रांनो, आज आमकां 80 वर्सां जाता स्वातंत्र्य मेळून आणि ह्या स्वातंत्र्याच्यो तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. हे स्वातंत्र्य हे एकट्या राष्ट्रपित्याचें न्ही, तर हे स्वातंत्र्य कोट्यावधी क्रांतीसूर्यांनी ज्यांनी ह्या स्वातंत्र्यात भाग घेतलो, वेळोवेळी मार्गदर्शन केलें, बलिदान दिलें, त्या सगळ्या स्वातंत्र्यवीरांचे आणि त्याच लागून आज आम्ही लोकशाही प्रस्थापित केली, जिका आम्ही म्हणटा ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल. आणि ही लोकशाही जगातली सगळ्यात मोठी लोकशाही जे राष्ट्र जावन आसा ते आमचे भारत आसा. आज म्हाका खूप आनंद जाता, ह्या भारतातलो हांव एक नागरीक, या संस्कृतीमय वातावरणात आम्ही सगळे वाढले, मोठे झाले, शिक्षण घेतले आणि ह्या पदार्पर्यंत पावले. हाजो अभिमान आमकां सगळ्यांक आसपाक जाय आणि हो अभिमान दवरून जर आमी मुखार सरले जाल्यारूच योग्य न्याय आमी आमच्या राष्ट्राक मेळोवन दितले आणि समृद्ध भारत करपा खातीर आमी मुखार सरतले. असे कितलेशेच लोक आशिल्ले की जाणी विविध स्तरांतल्यान हे स्वातंत्र्य आमकां मेळून दिलें. एक सगळ्यात महत्वाची गोष्ट म्हणजे सशस्त्र क्रांती आणि लष्करी बंड. त्यानंतर असे क्रांतिकारी विचार आशिल्ले लोक आणि बलिदान दिवपी लोक, अशा कितलेशेच लोक. तातूंत एक एग्जाम्पल हांव तुमकां दिता, म्हणजे सुभाषचंद्र बोस. तांणी सांगले की देशा खातीर रक्त दिया, आमी सगळे मेळून तुमकां स्वातंत्र्य दिता. कारण इंग्लिशांचे अत्याचार इतले आशिल्ले की लोकांक उलोवपाक मेळनाशिल्ले आणि त्या हातूंतल्यानूच हो विचार घेवन क्रांतिकारी विचार आणि बलिदान अशा दोन गोष्टींनी हे सगळे मुखार आयले. तिसरे इम्पॉर्टंट इज ज्यो संस्था आशिल्ल्यो त्यो संस्था एकत्रीत आयल्यो, जन आंदोलन आणि त्या संस्थांचे विलिनीकरण जाले आणि त्या खातीर गांवागांवांत एक नवचैतन्य वातावरण जावन सगळ्यांनी एकठांय येवन हे स्वातंत्र्याची घडी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो. तातूंतलो एक विषय जो तुमकां खबर आसा, तातूंतलो एकूच दिता, तो म्हणजे लोकमान्य टिळक. ताणें जो सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ स्थापन केली ती त्याच खातीर, कारण स्वातंत्र्या खातीर लोक मुखार सरनाशिल्ले. पूण आपल्या संस्कृतीच्या विचारान अश्यो गोष्टी घडयले नंतर थंय येवन लोक जमताले आणि त्या खातीरच आमचे जी आज आमकां मोठे मोठे गणपती उत्सव मंडळां दिसता ती सगळी आज आमकां दिसपाक लागल्या. स्वतंत्र जवळ जवळ 14 वर्सांनी गोंयांत विविध मुख्यमंत्री आयले आणि विविध मुख्यमंत्र्यांनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणात कामूय केलें. तातूंतलो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर जो भाग्य विधाता गोंयचो आसा, ताणें शिक्षण क्षेत्रांत संबंध गोंयांत एक नवचैतन्य तयार केलें आणि ह्या नवचैतन्याक लागून आमचे सारखे मनीस
आज हांगा आमदार जावन बरे तुमचे मुखार येवन बरे गोष्टी उलोवंक शकता. कारण गांवांत जे गरीब भुरगे आशिल्ले तांकां प्राथमीक शाळा त्या वेळार 1963 धाडपा लागिल्ल्या कारणान आनी स्कुलां आशिल्ल्या कारणान हे सगळें शक्य जालें. कारण आमी पळयता राजस्थान आसूं, बिहार आसूं किंवा इतर कंट्री आसूं, थंय आजुनूय 7-7, 8-8 किलोमिटराचेर हायस्कुलां ना. आमी ह्यो गोश्टी आमी विसरून उपयोग ना. आनी त्या नंतर आयिल्ले प्रत्येक मुख्यमंत्र्यान आपल्या परीन काम करपाचो प्रयत्न केला. मागीर ते दळणवळण क्षेत्र आसूं, वॉटर सप्लाय आसूं, आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं किंवा इतर क्षेत्र आसूं, कला आसूं, स्पोर्ट्स आसूं, ह्या हातूंत प्रत्येक मुख्यमंत्र्यान योगदान दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी हाजें श्रेय सगळें आसा ते 1961 जाणी कोणी स्वातंत्र्य लढ्यात भाग घेतलो आमच्या गोंयच्या तांकां आसा. त्या खातीर तांकांय मन बसून हांव अभिवादन करतां. आज अश्यो गोश्टी आमी मुखार व्हरपाक जाय की आज तुमचो हांगा नवो डिस्ट्रिक्ट जालो. म्हाका अभिमान आसा पयलो स्वातंत्र्य लढाचो जो कार्यक्रम आसा त्या कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो तो म्हज्या हातांत जालो. आनी हो अभिमान जर म्हाका आसा जाल्यार हांव तशेंच काम करपाक जाय. आनी त्या खातीर जेन्ना हो कुशावती डिस्ट्रिक्ट जालो त्या कुशावती डिस्ट्रिक्ट आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 21 डिसेंबर 2025 हे डिसिजन घेतलें आनी गोंयांत तिसरो डिस्ट्रिक्ट जावचो म्हणून प्रयत्न केले आनी ते आज सफल जाले. ह्या डिस्ट्रिक्ट अंडर आमचे धारबांदोडा, सांगे, केपें आनी काणकोण अशे जे मोठ्या प्रमाणात आमच्या आदिवासी लोक रावतात तांच्या हातूंतल्यान प्रमाण दवरून हो डिस्ट्रिक्ट करपाचो प्रयत्न केलो. हातूंत जवळ जवळ 2 लाख पेक्षा चड लोक आमच्या हातूंत आसात. तातूंत वोटर जे आसात ते सादारण 1,45,000 आनी तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग जो आसा तो विमेन्स वोटर इज मोर दॅन मेन्स वोटर. म्हणजे 75,000 विमेन्स जाल्यार 70,000 मेन्स आसा. हेच्या वयल्यान जेन्ना कारभार महिला कडेन वता तेन्ना कारभारांत बरीच सुदारणा जाता अशें म्हाका दिसता. आनी आजच्या घडीक माननीय पंतप्रधानाचें एक विजन आसा. हें विजन कितें की 33% रिजर्वेशन हें महिला खातीर करपाक जाय. आनी हें जर रिजर्वेशन महिला खातीर जालें जाल्यार गोंयांत जर फाल्यां सकाळीं 52 सीट जाले जाल्यार कमीत कमी 15 ते 16 सीट आमच्या महिला वर्गाक मेळटले. हें आमी विसरूंक शकना आनी विसरपाक जायना. आनी त्या खातीरूच महिलांनी सुद्दां एकजूट दाखोवन हें काम करपाची आवश्यकता आसा.